आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा बाबाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाल भावा भयणांनो, जेजूचे कोश्ट मरण पुनर्जिवतपण आनी त्याच बरोबर ताच्या नांवान जिवीत बदलप आनी बोगसोने जोडप जावन आसा आमच्या बावाटाची खेरीत म्हत्वाची स्वता. जेजूच्या शिसांनी आनी त्याच बरोबर आमच्या धर्माच्या इतिहासांतल्यान पुर्वजांनी ती अणभवली आनी अभिमानान परगटली. ह्या स्वताक गोवाय दितना जायत्या जाणांन मातीरपण पासून बोगचें पडलें. आयचो सेवादोर आमकां ह्या स्वताचेर आमचो बावाट खोलावंक आनी अशे तरेन आमी ताचे काळजीदार पडगटणार जावंक आमकां उलो कोत्ता. तर जेजूच्या कोश्टाचेर आमची नदर थिरावंक आनी ताज्या पुनर्जिवंतपणाची प्रेरणा घेवंक आमी आमचें जिवीत बदलूंक आनी बोगसोने जोडूंक आमकां बोल मागुया आनी हाचे आमी जिवितांतल्यान गोवाय जावंक ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान आमकां कृपा मागुया. म्हज्या बाबा भयणीनो, आयज आमी पास्कांचो तिसरो आयतार समारंभताव आनी ह्या मिसांत आमी वांटो घेतना खेरीत भाशेन आमचें जिवीत जेजूच्या जिवंतपणान रेवळलेलें जावंक आनी आमकां जेजूच्या जिवंतपणान मेळलेले देणी आमच्या जिवितांत एकठांवंक ह्या मिसांत मागुया. आनी फावो ते परी ह्या मिसांत वांटो घेवंक आमच्या पातकांचो उगडास करून देवाचे आनी एकामेकाचे बोगसणे मागूंक तयार जावया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणांनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. वो म्हजो अपराध, वो म्हजो अपराध, वो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या बसोत घेवन सदांच आंकवार मारयेक सगल्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आमची पातकां बोगसून आमकां सास्ताच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Lord.
मोहिमा देवाक उंच सर्गी आणि शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया, सर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करताव, आमी तुका दिन वाजताव. तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटाव. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेळये, तू संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुझ्या आपणायलेल्या भुरग्यांची वडवीक तुवें आमकां परतून दिली आनी आत्म्याचें तरणाटपण नव्यान आमकां फावो केलाय. ह्या तुज्या मोगाच्या देण्या पासत आमच्या काळजाचो संतोष दिसान दीस वाडोय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी आमचे मोदेकात आपली राजवडकी चलयत आसा सासनाच्या सासनांक. आमेन. धर्मदुतांच्या इतिहासावेले वाचप. पेद्रून पोरजेक म्हळें, तुमी जेजूक पराधीन केलो आनी पिलातान ताका सोडूंक थारायलें तेन्ना तुमी ताका नाकारलो. पूण अब्रामाच्या, इजाकाच्या आनी जाकोबाच्या देवान, आमच्या पुर्वजांच्या देवान ह्या जेजूक आपल्या सेवकाक मोहिमेवंत केलो. जो पवित्र आनी धर्मवंत आसलो ताका तुमी लावून दिलो आनी एका खुण्याक सुटका मागून घेवन जिविताच्या फुडाऱ्याक जिवेशी मारलो. तोरी देवान ताका मरणांतलो पुनर्जिवंत केलो आनी हाचे आमी गोवाय. पूण हांव जाणा भाव भयणीनो, जें तुमी केलां तें तुमी आनी तुमच्या फुडाऱ्यांनी नेनारपणार केलां. आपल्या अभिशिक्तान कोश दोग भोगूंक जाय म्हूण सगल्या प्रवाद्यां वरवीं जें देवान आदीं सांगलोलें तें ताणें हे भाशेन शाती पावयलें. म्हणटूच जिवीत बदलून तुमी देवा सरशीं पोत्तून येयात. हे परी तुमचीं पातकां भोगसतलीं. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पराक जोय. सगळीं म्हणुया सर्वेस्पराक जोय. हांव उलो मारता त्या वेळा म्हाका जाप दी नितीच्या देवा. आकांतांतसून तूं म्हाका सोडयताय. काकलूत कोर, म्हजें मागणें आयकून घे. आमचो जबाब सर्वेस्पराक जोय. जायतीं जाणां म्हणटात, कोण म्हाका सूख दीत. तुज्या मुखामोलाचो पोरजोळ आमचेर फांकोय सर्वेस्परा. आमचो जबाब सर्वेस्पराक जोय. भाग्यवंत जुआंवाचे पयले चिटी वेले वाचप. म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यानो, तुमी पातक कोच्चे न्हय म्हूण हांव हें तुमकां बरयतां. पूण कोणूय पातकान पडलो जाल्यार बापा मुखार आमचे खातीर विनंती करतलो आमकां एकलो शारोती आसा, तो प्रमाणीक जेजू क्रिस्त. तो एकलोच आमची पातकां नाटक करतात ती बोली. आमचीच न्हय बगर आख्या संवसाराची. जर तर आमी ताच्यो आज्ञा पाळटाव, हे खुणे वरवीं आमी ताका खरेंच वळखताव म्हूण गमून येता. हय, म्हाका ताची ओळख आसा अशें कोण म्हणत, पूण ताच्यो आज्ञा पाळिना जायत जाल्यार तो मनीस फटकिरो. असल्या मनशा सवे सोत ना. पूण जो कोण ताच्या उतराक पालो दिता, असल्या मनशा सवे खरेंच देवाचो मोग संपूर्ण जाला. देवाचे उतर हे. देवाचे उद्गार. Service for us,
जेजू पवित्र पुस्तकाचो ओत आमकां उगडून दी. तूं आमकां उलयताय तेन्ना आमच्या होड्ड्यांत लासून दी आमची काळजां. Sorves borak soy, sorves borak soy, sorves borak soy, soy, soy. Sorves borak soy, sorves borak soy, sorves borak soy, soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. एमाउस्तावन आयिल्ल्या शिसांनी वाटेर घडलेली खबर दिली आनी कशे भाशेन उणो मोडटा आसतना आपणे जेजू कळकलो ते सांगलें. अशें उलयता थंयच आसतना जेजू तांचे मदेकांत उबो जालो. ताणें तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. घाबरून आनी भियोन आपूण पळयता तें भूत म्हूण तीं समजलीं. पूण ताणें तांकां म्हणलें, तुमी घाबरल्यान आनी असले दुबाव तुमच्या मनांत उप्रासल्यात ते कित्याक? म्हजे हात पांय पळयात, तो रावूच तो. सांसपून पळयात. म्हाका 8 मास आसा म्हूण तुमी देखतात तशें भुताक आसना. अशें उलोवन ताणें आपले हात पांय तांकां दाखयले. खुशालकायेचे नादार तीं तोरीय दुबावतालीं आनी इतलीं थोडाकलेलीं देखून ताणें विचारलें, तुमचे कोडे हांगा कितें तरी खावंक आसा? आनी ताणें ताका भाजलोले मासलेचो कुडको दिलो आनी तो ताणें तांचे उजीर केलो. आनी ताणें तांकां सांगलें, तुमचे सांगाती हांव आसलो तेन्ना हांवें तुमकां सांगलोलें तें हेंच. मोइसेसाची समोर प्रवाद्याची आनी स्तोत्रां हातूंत म्हजे विशीं जें बरयलेलें आसलें तितलें खरें जावंकूच जाय आसलें. मागीर शास्त्रां समजून ताणें तांची मोत उक्ती केली आनी तांकां म्हणलें, बरयलेलें आसा तें अशें, क्रिस्तान कोश मरण सोसूंक जाय. तिसऱ्या दिसा तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन जावंक जाय आनी जेरुजाल्या थावन सुरू करून ताच्या नांवान जिवीत बदलप आनी पातकाचें बोगसणें सगल्या पोरजांक परगट जावंक जाय. तुमी हाचे गवाय. जेजू क्रिस्ताची बरी खबर ही. वखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या अपुरबायेच्या भयणी भावानो, आयज आमी पास्कांच्या तिसऱ्या सातोळ्यान भितर सोदता. गेल्ल्या आयतारा उगडास केल्लो की पास्कांच्या दुसऱ्या सातोळ्यान भितर सरल्या म्हूण. पूण जशें एक सुमान वेता तसो आमचो उगडासूय वेता दिसता. आमी फकत उगडास कोत्ता, सकाळचे च्या कुई करप, ताजो नस्तो कितें करप, दनपारचे जेवणाक कितें करप आनी रातचे जेवणाक कितें करप, हो आमचो व्हडलो हुस्को. व्हडलो हुस्को. ताजे की आनीक कितें हुस्को आसा जाल्यार हांव नको. पूण धर्मीक वस्तू, धर्माच्यो वस्तू, धर्मान आमकां कितें शिकयता तें मनान घडोवप हाका आमकां ओर्त आमी चड दिना. आनी ह्या बसत आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू तेंच सांगता, तुमकां सगलें सांगलोलें हांवें. तुमचे बरोबर आसतना सगली म्हजी शिकवण हांवें तुमकां दिल्ली, पूण तुमी विसरल्यात. विसरल्यात. जायते फावटी आमी शुभ वर्तमानांत आयकता जेजू तांकां तोंडार सांगता, तुमी घोळये म्हूण घोळये. कितलेंय सांगल्यार कांयच उगडास उरना. देवाची ओळख कितली दिल्यार कांयच उरना. आयच्या शुभ वर्तमानांत भावमडीनो जेजू अनेक फावट आपल्या शिसांक दिश्टी पडटा आनी दिश्टी पडून तांकां पयले सुवातेर तांचे जिविताचेर नदर मारूंक आपयता. कित्याक जेजून तांकां विचून काडलेले ताचे गवाय जावं, ताचे शीस जावं आनी ताका पोरगोटूंक. आनी जेजू तांचो बाबार घोट करीत आसा.
वर्साची वर्सां बाबडीनो आमी मिसाक आयल्या. मिसांत वांटो घेतला, पयले वयले जागे पर्यंत सोदल्यात, पूण जिवितांत जें कितें मिसांत आमी नियाळ्ळां, देवाचें उतर आमी नियाळ्ळां, तें आमच्या जिवितांत आमी जियेल्या हो की विचार. ही की शिकवण, देवाची शिकवण म्हणटा ती जेजूची बागया, 10 मानामेंट, पवित्र सभेची सुमूर्त, हे आमी जियेल्या काय की येवंक जाय म्हूण आयल्या मिसाक वर्साची वर्सां, 1 आनी 2 वर्सां न्हय. नियाळ करात कितलीं वर्सां आयल्यान ती. तुमची पिराय पळयात आनी मागीर नियाळ करात. मेजात घरा वचून कांय काम ना जाल्यार हें तरी करात. आयच्या दिसा कितलीं मिसां हांवें आयकल्यान, कितलीं नोवेनां हांवें केल्यान, कितलीं देवोत्सवां हांवें केल्यान, कितल्यो वाती हांवें पेटयल्यात, पूण जिवितांत कितें बदललां? जिवितांत नवसरणी आयल्या, जिवितांत नवेपण आयलां. येवंक ना जाल्यार आमकांच विचारपाचें, आमचो धर्म आमी कसो पाळटा, आमचें जिवीत आमी कशें जियेता. भाव भयणीनो, ह्या पास्काच्या काळांत आमकां जेजू एके खेरीत भाशेन उलो मारता, जिवितांत बदलो पाडात, जिवीत नवसरात, जिवितांत बरें करात. तुमकां, शेजाऱ्यांक, घरच्यांक, सगल्यांक, कित्याक जिवीत एकदम ल्हान जालां, ल्हान जालां. भाव भयणीनो, आयज काल आमी आयकता ही पिडा वाडत वेता. कोणाक केन्ना कितें जाय तें कांयच खबर ना. ठाट करून मनीस आयज बरो आसता, फाल्यां काबार. ल्हान जालां जिवीत. लायफ हेज बिकम व्हेरी शॉर्ट. सो देर इज नो टायम फॉर गॉसिप, नो टायम फॉर चीट चॅटिंग, ओन्ली टायम फॉर प्रेयर. मागणें करूंक देवा मुखार आमी सुपूर्ण जावं, देवा मुखार आमी तयार आसूं, टू बी प्रिपेर्ड टू फेस गॉड. हें की जावंक जाय आमचें मन बाबडीनो. दुसऱ्यो वस्तू मागीर करात, कितें करतात तें करात, पूण देवा मुखार पुर्ती जावंक, देवा मुखार गोवायकी जावंक आमी तयार आसूंक फावो. हीच कल्पना बाबडीनो ह्या मिस्सान आमच्या मनांत आमी हाडुया, घडोवया आनी जिवीत आमचें सुदार म्हूण, सुदारत कर म्हूण ह्या मिस्सान इलोगोत दोळे धांपात आनी नियाळ करात. सत मानता देवाक, स्वर पदवेदार बापाक, स्वर्गान आनी पृथ्वीच्या उस्ताराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या अस्पताक आमच्या सुम्य तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी सांबाळलो, आंकवार मरेताय जल्मलो, पोसप्राता काल ताणे कोस सोंसले, ताका क्रुसार सोडलो, तो मेलो ताका न्हिदिलो, तो मेल्ल्यामध्ये देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात सोडलो, स्वर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयदांजव्यांनी मेल्ल्यांची मुसबी करून येतलो, सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे बक्षणे, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. भावार्थ्यांची मागणी देवा मुखार, आमची मागणी, आमच्यो गरजो आमी आतां उबारुया. आमचे जोण एकल्याचे कोश्ट निर्फळ न्हय, पूण तातूंत आमचे सोडवणेची वाट आमकां उक्ती जाता. हे सोत आमच्या दुर्मीक फुडाऱ्यांनी पोरजे दिरादीकपणां शिकोवंक आनी आपल्या जिविताचे देखींतल्यान ताचे ते गोवाय जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट जायतीं जाणां आयज वेगवेगळ्या कारोनाक लागून आनी मरण सोंसतात. सरकारी फुडाऱ्यांनी जबाबदारेन वागूंक आनी पोरजेक न्हय, कश्टांची पूण स्वतंत्रायेच्या जिविताचो अणभव दिवंक वावरूंक तांकां बापाचो आदार आमी मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट दर एका क्रिस्ती भावार्थ्यान
आपल्या जिवितांतले ओगून वळखून घेवन तातले मेकळे जावन पुनर्जीवनपणाचे ते जिवे नमुने जावंक आमी तांकां बापाचे बोल मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट कर. स्वर्गीच्या बापा, तुझे मुखार आमची मागणी आमच्यो गरजो आमी उबारल्यात. आमकां जोण एकल्याक तुजे कुरपेन आनी बोळान भोर आनी आमचे जिवीत ह्या संवसारांत आसोसोर तुका मानतेलें जिवीत कोर म्हूण, दुसऱ्यांक बरें करतलें जिवीत कोर म्हूण, दुसऱ्यांच्या आदाराक पावतलें जिवीत कोर म्हूण आमकां तूं शिकय. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. भयणी भावांनो, हे आमचे बलिदान सरपदवेदात देवा बापाक मानता दुसले जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून बापा, घेवं. सोर देण्याच्या दिनाऱ्या तुझे कुशाल केल्ली तुझी पवित्र सभा उपकारी काळजान तुका ही देणी ओपून दितात. आनी जशें येदो व्हडलो संतोष भोगूंक संवसारांतूच तुवें तिका फावो केलाय, तशें सर्गीचो तो उतारो अर्थ उपरमीत संतोष आपणाक फावो कर म्हूण ती मागतात. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदरा सासनाच्या देवा, सर्व कळी आनी सर्वताय आमी तुका वाखाणूंक फावो. वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमताव. जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगोडटाव. थेर बरवाशान ताच्या मोहिमेवंतण्यांक गोंतरेकताव. देखून आतां देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सो तुझ्या पवित्रत्व्याक धरून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच कोशेन कोश मरण सुख वेच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पंची. तेच परी जेवण जातो आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सास्तीक कोराराचें रगत पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. भारताचो गोटपोर गोटुया. मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीबडी उगडास करता हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणची काल सुखा समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक फिलीप आमच्या बिस्व साहेबाक सगले याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखार मोल पळोवंक फावो कर. आबा सोमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. कुंवार मारी देवाचे माई सागाती तिच्या पोती बागेवन जुसे बागेवन धर्मदुतांक आमचे गोंयचे सांत बागेवन जुजेवाज बागेवन फ्रांसीस शावियर आनी सरकाणी तुका मानवल्यान ते सगल्या सादा भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सर्वंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले मागणे सगळीं बरोबर मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो त्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तावडीन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सगल्या वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताचे न्याक आमी बरो वाशनूत रेखता. तर आमकां उदार काकलुतीन सरपातकांतली सुटय सर्वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजकोकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय पुढचे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिशकाक आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. जो जी येताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटती शेळेच्या जेवणाक आपयलेली सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
जेजूची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. कोळोण्यो सोमारा दीस फाल्यां बेंजामीन आंताव सोर्वे 3ऱ्या वर्साचे मीस 7 वरांची. सोनवारा दीस जॉन ड कुन्या सांतातोन 3ऱ्या वर्साचे मीस 7 वरांची. आयची मांडावळ केल्या मोरो 2 सेक्टर 8 तांकां हांव शाबासकी दिता आनी दिन वाचता. येता त्या आयतारा दीस मिसाची मांडावळ करूंक सेक्टर 9 मॉन्तेविला. गेल्ल्या आयतारा तुमचें दोरमदान जाल्लें 11,110 रुपया. देव बरें करूं तुमकां. पास्काच्या काळार गोराब्यांचेर आशिर्वाद जाला तातूंत येणावळ जाल्या 1,50,390 रुपया. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. त्या दिसांनी तुमी मांडावळ बरी सांबाळ्ळी आनी जें कितें आमी तुमकां सांगलोलें बेजिमेताक तुमी कितें करूंक जाय बारीक सारीक गरजेच्यो वस्तू त्यो सगल्यांनी पाळल्यो. देखून तुमकां म्हजी पोरबी आनी शाबासकी. बरे भाशेन ह्या वर्सा बेजिमेंत जालो आनी जायते पाद्री आमकां मेवले. आमच्या उतराक लागून ते आयले. देखून तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. दर म्हयन्यांक आमी जाणट्यांक आनी पिडेस्तांक घरांनी कोमन्यांव दिताले. हांव म्हयन्यांक 2 पावटी आमचे युकरिस्टीक मिनिस्टर्स येताले. पूण आतां ही पिडा वाडल्या देखून आमी ते बंद कोत्ता आनी कोमन्यांव घरा लागीं आमी येवंक पावचे ना पिडेक लागून कोविडाक लागून. जायत्या काळांनी कोवीड जालें म्हूण आयकलां. म्हणटच आमी दुसऱ्यांचो जीव रिस्कार घालचो न्हय. त्या पासत चोत्राय दवरची आनी कोणाकूय तर गरज पडल्यार कोमन्यांवची ओ मागण्याची ओ सातेसांवची तेन्ना म्हाका गमोवचें हांव येता. तुमी जाणत की कोवीड केसीस वाडल्यात आनी वाडत वेतात. ती भिरांकूळ परिस्थिती आमच्या गोंयांत सुरू जाल्या. भिरांकूळ म्हणजे सारकी भिरांकूळ. आनी त्या पासत आमी थोडे निर्णय घेतल्यात थोडे सांबाळपाक तुमची भलायकी आनी दुसऱ्यांची भलायकी. त्या पासत आतां आमी मिसाक लोकांक वांटो घेवंक उणें कोत्तले. हांव जशे परी लॉकडावनान जाल्ले तशें उणें कोत्तले. पयले सुवातेर 65 एंड अबाव आनी 10 years एंड बिलो तांकां मिसाक येवपाचें मातशें फाटीं रावचें. कित्याक तुमची सावूत भलायकी अदीक एके भाशेन भिरांकूळ आसा. म्हणटच ते कोत्तेले. हांव दुसरे सुवातेर सगल्यांक मिसाक येवंक घोडेक मेवचें ना. आमी सॅक्टरांनी जशे परी नांवां
घेताले हांव सॅक्टरांतल्याच. आतां येता ती मॉन्देविला सॅक्टराच्याच लोकांक नांवां दिवची आनी तांणी मिसाक येवचें. दुसऱ्यांनी घरा रावून मागणें करचें. मीस आदीं पळयताले ते भाशेन भावार्थान मिसांत वांटो घेवचो. जशी म्हजी माय तिका मिसाक वचूंक जायना, सुमार 25 वर्सां जालीं, पूण भावार्थान आनी EWTN मीस येताले, कोंकणी मिसां येनासलेलीं, भावार्थान ती मिसांत वांटो घेता. तशी तुमी घेवचें. मिसाक येवंक जायना हे परिस्थितीक लागून, कोविडाक लागून. देखून तुमी समजतल्यात पूण हांव रावता. कोणाकूय वायट दिसूंक फावना, पूण ही परिस्थिती आमच्या गोंयांत वाडटा. गेल्ल्या म्हाका दिसता काल अपोर 900 केसीस जाल्यात, 900. तातूंतली 5 मेल्यात. म्हणटच चोत्राय धरची, सांबाळचें. इगोर्जेक आदार दिलाय का बऱ्या देखणारान 5,000 रुपया आराडी, दुसरो बरो देखणार आराडी 5,000 रुपया तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या पंचायतीन फाल्यां कोविड वॅक्सिनेशन ड्रायव्ह आसा गिरी पंचायतीन, सकाळचे 9 ते सांजेचे 4:30 पर्यंत. अबाव 45 इयर्स जाल्यान तांकां कोविड वॅक्सीन ते दितले. सगल्यांनी घेवचें म्हूण हांव मागतां. ग्रामसभा जमात आसा पंचायतीची 25 10 वरांचेर. ती आनी कित्याक दवरल्या म्हूण हांवूच नकळो. देवाचे कृपेन आनी पवित्र सभेच्या कायद्या प्रमाणे लोक नजांक फुडें सरल्यात. आल्बर्ट डिसूजा, आगुस्तीन आनी एलिझा डिसूजा थिवी. ताजे व्हंकलेचें नांव एनट मारिटा शेवरीश, स्टॅनली जॉन श्रेवरीश आनी एग्नेस श्रेवरीश आराडी ही दुसरी चीट. सायमन इनास बारेटो, सांतान फ्रांसीस बारेटो आनी फ्रांस्किन बारेटो म्हापशेचो. ताजे व्हंकलेचें नांव फातिमा फेर्नांडीस, कारिदाद फेर्नांडीस आनी एश्वरास फेर्नांडीस वान्सियो ही पयली चीट. उबी रावया. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल. पास्काच्या समारंभांत तुज्या सासणीक मोगाच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरल्याय. तर पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कोडी रोगतान आमकां दिसान दीस पसून अविनाशी पुनर्जीवनपणांत आत्म्या कोडी सयत जेजू बरोबर आमकां महिमेवंत कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. सर्वेस्पराक जोय. देवाचे व्हड उपकार सर्वेस्पराक जोय. सगल्यांक तुमकां खुशाल आयतार आवडेता. तुका आवडटा फादर. Ador